कानान क्रांतल्या काजराक पावलेल्या सोम्या आज ये परत. लग्नान ते कोटलेल्या ह्या भागी जोड्याक लाभय तुझी मजत. जमलेल्या समेस्तांक पयल्यान पयलें बऱ्यांतलो बरो दीस मागता. बागी दोन पाराशेता आनी ह्या बागी दिसा हवीन आनी जविता हांच्या जिविताचो एकठार मानून घेवन त्या संतोषाच्या संभ्रमांक सोबायेची फाकां उसोवच्याक आनी संभ्रमाची लारां उठोवन त्या तांच्या मोगा तडेक मोगान पोशोवच्याक जमलेल्या हर एक मोगाच्या मान मनशांक, सासेरदोत बापांक, धर्म भयण्यांक, लागशिल्ल्यांक, पयशिल्ल्यांक, विटलागारांक आनी कॉर्डेलगारांक आनी तांकां मिसलाल्ल्या हर एक पाळांक आनी मुळांक हांव रोशन कुलशेकर कार्याच्या सुरवेर बऱ्यांतलो बरो येवकार मागोवन होरेत हवीन आनी होकलबाई जविता हांच्या लग्नाच्या कार्याक मोगा मानाचो येवकार पाठोवंक आशेता. आज दोन कुटुंबां मोगाच्यानो एक जातात. लसरादो आनी सोसांग गेल्लें कुटाम भोव मनेस्त आनी मनेस्तीन हेरल्ड आनी जसिंता, जॉसी आनी शालेट आनी केल्लो निर्धार आयच्या बागी दिसा तांच्या भुरग्यांक थंय नवें पोंड म्हळ्यार अंतराळ म्हणल्यार व्हडल्या पाक्या पोंदा कुटाम म्हणलें सोबीत पाकें आसा करूंक उबें करूंक सकलां जाल्ल्यान तांच्या नांवी तुमकां हर एकल्यांक हांव परत एक फावटी माया मोगाचो स्वागत दिवंक आशेतां. आमचें जिवीत आज फुल्लां आनी पुमारलां. आल्तारा मुखार दिल्ल्या भाशेक आज अर्थ लाभला. कित्याक आमच्या भुरग्यांचें बरें फालें पळोवंक आमी आशेतेले आनी आज तें घडलां म्हणटात. विटलांतलें सोबीत कुटाम लसरादो गेलें. तर मोगाचेनो मुखेलपणाच्या वाटेर पयल्या पंक्तीर तीं दोगांय जाण उबीं आसात. हॅरी दट्टू आनी जसिंताबाई एकामेकाक लागीं लागीं रावल्यान तांच्या काजाराचो दीस तीं उडास काडटात आनी आज मोगाचेनो तांच्या जिवितांत घडचें पयल्या पुताचें मोगाचें कार्य घेवन कार्याचें येजमान येजमान आमच्या मदगात येता आसतना ह्या सोबीत कुटुंबांक आमी बसून ताळयांच्या आवाजान स्वागत करया. कुलशेकर जावन एक मुखेलपणाचें सोबीत हांडो घेवन थंयसर आपले दुवेक आज सकाळ फरा हांगासर विटलाच्या दुखी सायबिनीच्या देव तेंपलाक आपण हाडन तांच्या दुवेचो संतोष पळोवच्या कुटुंबा संगी पावल्लें सोसांग गेलें गोटाम आमच्या मोगाच्या जॉसी दट्टूचें आनी शालेट बायेचें तीं येतात हांगासर आमच्या मदगाक. लेट्स वेलकम द ब्राइड्स फॅमिली फर्स्ट लेडीज एंड जेंटलमॅन. हांगासर आमी घट्ट ताळयांचो आवाज दिवया. व्हंकलेच्या कुटुंबाक स्वागत करया. Piscinico. Dale, dale, dale. Let's go. Eu não tenho carro, não tenho teto. E se ficar comigo é porque gosta do meu ham, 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 lepo, lepo. É tão gostoso quando eu ham, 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 ham. So negative and I ain't have a dollar to my name, but I still had women that were still off the chain. It was still todo bang. Chica was a little rabbit, yeah. Even though my pockets look like rabbit ears. Fast forward about 15 years. पण तुम्ही ओडीला मात्र राहा. ओडीला दोन्ही घरचे राहा. तुमच्या विषयी उलोवंक आसा. ह्या चार व्यक्तित्वाक आमी
दोळे सुवून पळोवंक जाय, तांचो संभ्रम आमी पळोवंक जाय आनी तांच्या जिविता बरें मोगोंक जाय, देखून तांकां उबे रावयलां. काजारी बेसांत एक व्हडल्या दिसांत हांव आज म्हूण आसा दोनूय कुटुंबांनीच स्वप्नां आसली आमच्या भुरग्यांचें बरें फालें पळोवंक जाय. आनी आज हें सोबीत घडीत तुमचें तें करता आसतना पयल्यान पयलें लासरादो गेलें कुटाम, दोगांय भोळीं मनशां, भावार्थाचीं मनशां, मैफाशीं मनशां, संतोश भरीत व्यक्तित्वां ती जावन आसात. मनिपल कॅम्पसान कॅन्टीन मॅनेजर सावन वावुरसो आमचो मोगासो हॅरी दट्टू सांगत आस KMCन सिनियर एक्झिक्युटीव जावन वावुरची आमची जसिंताबाई आनी रुता केल्लें सोबीत कुटाम मोगाचें न्हू आज एक संभ्रम आसा करता म्हणटा आसतना होरे ताच्या मम्मीक आनी डॅडीक, मम्मीक आनी पप्पाक दोन घट्ट ताळी सो आवाज आमी दिवया, उल्हास पटोवया. तुमी सगळे गिफ्टे हाय करा, तुमी तांकां हाय पाटींग करा, कम ऑल ऑफ यू. आनी त्या कुशीन पळोवया आमी कुलशेकरचें म्हाका मोगाचें हांव जल्मल्लो वाडुल्लें ताका सावळेन म्हणटाना भाग्यवंत कुर्साच्या सावळेंत जियोवचें एक सोबीत खुटाम आमच्या जॉसी दट्टूचें आनी शालीट बायेचें स्वंत वावर, सोबीत वावर. आनी ते सोबीत वावरा मुखार एका कुटुंबाक जैताच्या मेटान मुखार मुखार व्हरून जैताच्या पावंडाक जॉसी दट्टून पावयला. सांगातच ताच्या बगलेन आसा ताची सोबीत सुंदर नारी ती ससाबाई शालेट, ती सेंट ॲग्नेसांत क्लरिकल जॉब ती करना आसा. आनी अशें सुखान दुखान सांगाता येवन तांणी तें उबें केल्लें कुटाम मोगोचें न्हू आसून तसोचें जालां. देखून तांकांय आमच्या दोनी हातांचो ताळयांचो आवाज दिवन उल्हास पाठोवया. घट्ट ताळयांचो आवाज होकलेच्या मोगाच्या वडीलां. पळय तुमी एकटे हाय करा जायत गे तांकां, तुमी तांकां एक हाय करा जायत गे, खुशी जाली. देव बरें करूं, थँक्यू व्हेरी मच. तर मोगोचें आयच्या दिसा सालाच्या दरवट्यार तीं दोगांय सोंपतात. This is our day wholesome म्हणटात because we are going to give the sweet and gentle company to the newlyweds. They are none other than Hudson and Janisha. Ladies and gentlemen, please welcome the best man in maid of honor, Mr. Everybody. I really appreciate the lovely entry given by Hudson. ताका आमी हॅट्स ऑफ करूंक जाय, कित्याक म्हळ्यार आपणे तो इतलो आसलो की अंतराळार आमची सुकणी उपतात पळय तशें तो उबोन आयला. आय थिंक आय डोंट नो वॉट इज द रिजन फॉर युअर हॅपीनेस बट देर आर लॉट ऑफ रिजन्स इजंट इट. लायन इज क्लियर म्हणल्यार डेफिनेट आसा, तें सोडून दुसरें खालें म्हण आसूंक बरो न्ही गे हॅट्सन. पळय मुगोचें न्हू देड्याक आमी दोन घट्ट ताळी आवाज दिवया गे कमॉन. मोगाचो भाव आमच्या नवरे आसूं आनी मोगाची बहीण थंयसर आसा जनीशा. तुमचे विशयी मागीर आमी उलोवंक सांगता. पूण आतां तुकाय द मोस्ट ब्युटिफूल डे इन युअर लायफ न्ही गे. बाय असो संतोश इज इक्वल टू माय डे ऑल्सो म्हणटा. देडी रावचें बाग मेळचें संतोशाचें. आनी तूं आज हांगासर भोव संभ्रमान आसतना सोबीत देडयेक घट्ट ताळयो आसा एव्हरीबॉडी. तर आमी जोडला सक्रामेंत लग्नाचो, बांदला एकवट कुटुंबाचो 7व्या सक्रामेंतान तोवन पयले फावटी तुमच्या मदगात होकाल आनी नवरो जावन आमी येवंक आशेता. ही उतरां आयच्या होरेत आनी होकलेची हवन आनी जविताची. Ladies and gentlemen, for the first time presenting the newlyweds, Hervin with Javita Hemistas. Everybody. Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing oh yeah, oh. Just move those left feet, go ahead, get crazy. Anyone can do it, sing oh yeah, oh. Show the world you got that fire. Feel the rhythm getting louder. Show the world what you can do, prove to them you got the moves. I don't know about you, but I feel better when I'm dancing, yeah, yeah. Better when I'm dancing, yeah, yeah. And we can do this together. I bet you feel better when you're dancing, yeah, yeah. When you finally let go and you say that solo, 'cause you listen to that music, sing it oh, oh, yeah. Feel the rhythm getting louder. Show the room what you can do. Prove to them you got the move. You're dancing, yeah, मोगाच्या जविता तुझं बुक येपटे तुझ्या बहिणीच्या हातान दे. लेट इट बी विथ हर.
Okay, now you need to look at each other before I could start the program. नाही गे नवरो आणि होकाल एकामेका पळी आपण हवीना अँड चुबिता प्लीज लुक एट इच अदर फेस इच अदर दॅट्स नॉट लाईक दॅट आम्ही ते पुढे शिकला बस येताना कंडक्टर बत्तेरा म्हणतात तसे नाही जाऊन जो एकामेका व्हेरी गुड लुक ऑसम सुबीत दिसता संतोष बरी दीत बिफोर एव्हरी वन कुड कंग्रॅच्युलेट यू मस्ट कंग्रॅच्युलेट टू इच अदर सगळ्यांनी विश करच्या पहिले तुम्ही काय करू का तुमकां तुम्ही सगळ्यांनी मुखार विश करू का तुमचो हात मुखार रा एकामेकाक शिकेन द्या दोगांय जाणां बरोबर कंग्रॅच्युलेट इच अदर आणि कंग्रॅच्युलेशन म्हणून फुटलून तर एक मोगान किस ती आपल्या दोगांय जाणां हांवें एक ल्हानसो किस दिल्या बरो आलो तशी नसून हकलेक व्हेरी गुड थंय पाटली न्ही विटलांत आप पळय किस दितना आवाज करूं नजो म्हूण दुखी साहेबिणीन सांगलां जाय गे सगळे प्रजोरान थाळयो दिया गे मागीर सुबेस्ता दीस आमी आशिल्लो मोगा आज उदेलो जोडून घेतलो आमी बेस्तो लग्नाचो तूं जालें मुजें हांव जालो तुजो जिवीत सरच्याक कुटुंबाच्या वाटेर झिनभर जिवच्या ही भोव सोबीत उतरां तुमची जावन घेवन आयच्या दिसा हवीन जाला जुविटाचो जुविटा जाला अविनाचें एका रितीन आमी पळोवंक गेल्यार तुमी जाल्यार राखून बडवे एकामेकाच्या जिविता देखून आज तुमी ओ सक्रामेंत वेंगल्या वखदां हर एकल्याच्या नांवी हांव म्हणटा तुमकां कंग्रॅच्युलेशन हर एकल्याच्या नांवी हांव म्हणटा अभिनंदन आणि लग्नाच्या ह्या सोबीत संतोषाचे शुभाशय पटोवन ऑन द काउंट ऑफ 3, 2, 1 मोगाचें नांव सांगता आसतना ताळयो जाल्यार ताळयो विसिलां जाल्यार विसिलां किकराट्यो जाल्यार किकराट्यो बोबो जाल्यार बोबो ह्या स्टँडींग ओवेशन दिवंक जाय जाल्यार तुमी स्टँडींग ओवेशन दिवयात व्हंकल न्हवऱ्या जायत की लेट्स गो दिस ऑल टू आमच्या मोगाच्या हवीन आनी जविटा तुमी दिवची आयच्या दिसा उल्हासाची काणीक ताळयो विसिलां किकराट्यो जाय जाल्यार उबे रावन एक पोडी गव्रफ दिवयात हियर वी गो ऑन द काउंट ऑफ 3, 2, 1 लेट्स गो Congratulations, dearest Hervin and Javita, on behalf of this lovely gathering. बरें मागता भागी जिवीत तुमकां आशेता आनी लांब काळाचें काजरी जिवीत दिवं दी दिव मागीर आनी एक उतर सांगता तुमच्या भुरग्यांच्या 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 भुरग्यांक म्हणजे 7 तकलेक पळोवचें भाग देव तुमकां फावो करून नाशोवन परत एक पोटी उल्हास मुखार या दोगांय जाणां त्या फुडें आमचे संगी हजर आसात मनात एक पाऊल रेगो कुंदापूर वारेड्याचे विगारवार आणि सांगताच कुंदापूर रोजरमायाचे फिरगेजेचे विगार आमच्या मोगान ते हांगासर हजर आसात मोगाळ पद्र्या गुरपुरतावन वळख मी याराक पावताना थंयसर हांव पावल्या त्या कुंदापुराकी पोरसून आयल्या पर उलोवंक जावन इतल्या बोक्साणें मागता फादर सकड लोकां मुखार जाय म्हणणे कितें जावं पद्र्या पाक दोन गट्ट थाळयो दिवन आमच्या मदगात आमी स्वागत करया थँक्यू व्हेरी मच आवय बापाय लागीं रावा जिवीत आमी सुरवातना गोड तरी तोंडान घेवया गोड तरी तोंडान घेवन जिनभर गोड सानंसा शेवया ह्या उतरां संगी तुमी तुमच्या काजराचे केक आतां कातरूंक फुडें येतात मोगाच्या हवीन आनी मोगाच्या जविटा सुरी काणग्या हातान जविटा होल्ड द नायफ इन युअर हँड प्लीज आनी हवीन होकलेस हात धर आनी एक हात पेंगटा बावरेगार अराउंड हर वेस्ट ऑन द काउंट ऑफ 5 यूल बी स्लायसिंग दॅट केक हियर वी गो 5, 4, 3, 2, 1
तांची वडील वचून बसका काणग्या होकल नवरा तेक्की वयर वचून उबे रावा सोफा कडेन दिता तुम्ही तुमच्या देड्या बराबर आणि देडये बराबर पयले पोवटी मानाच्या सोव्यार बसचो वेळ हो जावन आसा देखून वयरेचे तुम्ही थंयसर रावचे जमो जाल्ल्या हर एक वोवळ्याच्या नावे तुमचे लागीं उलो आसा हो सोबो सोबून काजारी जिविताचो संतोष आचरण करून उलो दिता तो ताळयो सवास होकाल नवरो हांगासर बसता आसतना पयले पावटे बसचे तिसाव्या संभ्रमार आसता आसतना ती दोगांय फुडें येवंक आशेतात मोगाचे हेरलदाने जसिंताबाई मुखार यात हांगासर तुमी येवचे तुमचे दोगी पूत तुमकां सांगात दिवयेत तुमी हांगासर मुखार येवरू आनी वय मुगाच्या तांच्या दुवेन म्हणूंक आशेता सून म्हणूंक आशेना तुवें हांगासर येवचें तूं त्या क्वेश्चनूच डेडी ऑल्सो जॉयन ओके आमी काजार जावन कितलीं वर्सां जालीं 30 वर्सां जालीं आनी तांची आशा आयच्या दिसा कोणी काजार असो दीस आचरण करता जाल्यार तांणी मुखार येवत ओके प्लीज कम फॉरवर्ड ह्या दिसा कोण बरो काजार असो दीस आचरण इफ यू आर सेलिब्रेटिंग अ वेडिंग टुडे ऑर वेडिंग एनिवर्सरीज टुडे यू कॅन कम फॉरवर्ड आसा गी ओके जालें तुमकां एक देडो आनी देडो सोदूंक बाकी आसलें दोगां मेळ्ळीं हांगासर आनी कितें जावन तुजें नांव सेलीन रोशन एन सलीन तांकां एक दोन गट्ट ताळी आसा आमी देवया आमी काजार जावन 30 वर्सां जातात आदलो उडास तो जिवाळटा तुवें दिल्ल्या त्या जिवितांतल्या देण्याक आज आमी परत संतोष पावचो वेळ उदेला अशें म्हणून ती केक खातरूंक आशेताना पयलें उलो दिता हॅरी दट्टो काजारी जिवितांत वर्सां मुखार गेल्लींता पळय मोग घट्ट जाता बळवून जाता संतोष आसा व्हंकलेक एक मोगान एक दिता एक 30 वर्सांचो किस म्हणटात ताका काका ताळी 30 आनी किस समान रायमींग दट्टू पयलें दी एक तिच्या केएमसीची कांय म्हणनाता जायत गे हा बायन मुखार वचून येवचें देव बरें करूं आनी ह्या संतोशांत तुमी मुखार या एक एक खातरा आनी एक जोडें तेंचो आसा पळय ते कशें सायडीक रावा तांच्या जायत गे हय आनी मोगाची हांगासर हचे पेरेंट्सां तांच्या जिविताचो संभ्रमाचरण करता हे द्या A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your all at too. We gonna celebrate your party with you. Come on now. Thank you very much. Let's all celebrate and have a good time. भुरग्यांनी एकल्यान कांगिल्या ते कांय जाणी सांगात दिल्या बरो भुरग्यां पैकी कोणी एका दिव्यांगी म्हणण्या अवकाश हांगा द्या It's time So to that's what come to me, Dara. together. Hold It's his up to hands, you. okay? What's your pleasure? Everyone around the world. Come on. Thank you. Hey, hey, hey. Aha, ha, ha, ha. La, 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 la. Oh, oh, oh. Aha, ha, ha, ha. La, la, la. दोन काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफोळ करून लग्ना बेसा मोदी शिवोन आमी ह्या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेरमिसा दोन काळजां एक जालीं आयच्या दिसा मोगाक सुफळ करून लग्ना बेसा नुदी शिवोन आमी ह्या अवकाशा उतरांची भास दिली रेस्पेरमिसा काळजान म्हज्या आलाय मोगा जिवितांतलो दिवो घेवन ये
आनी केकुबान भेटोवन दिला मोगा एक बोट रचून सांगा दिला अंतरळी सुकण्यांनी गावन बियोला आमच्या लग्ना बांधाक आस्तीर केला वायनानी केकुबान भेटोवन दिला मोगाई पोट रचून सांगात दिला अंतरळी सुकण्यांनी गावन बियोला आमच्या लग्ना बांधाक आस्तीर केला मोडा भितरले पावसा पावळे धरतेक उमेद येवच्या खाश येतात खंय न्हंय वचून दर्याक मेळच्या खाश येता खंय पूण आयच्या दिसा हे सुबीज सोडे हवीन आनी जविटा तुमच्या हर एकल्यांच्या बऱ्या उतरांक आश येता पडो दोनी कुटुंबाचो एक निर्धार ह्या हंताक पावलागे तांचे खातीर उलोवच्या व्यक्तीची विसो तांणी कर्ण तुमची सगळीं बोगणां ताच्या हुस्क्यार ताच्या खांद्यार आनी ताच्या त्या जिवितांत येदळूच तांणी उमफुल्लीं आसात आयच्या दिसा तुमचो जोगतो व्यक्ती ह्या कार्याचो सबूत मागचो भलायकेचो वांटोचो भोवच्या खातीर म्हण तर मोगाच्या सैर्यानो आमा सर्वांच्या नांवी ह्या दिसाचो हो बरो भलायकेचो वांटोचो भोवच्या खातीर विंचतल्या त्या व्यक्तीची भोव मोठवी सळक तुमचे वजेर दवरूंक आशेता आमी म्हणटा हांव सर्गाक वचा जे बड आनी सर्गाक वचचे जाल्यार दोन सर्गां मनशांनी खाकाताळी जावन एक मुंबयचें सर्ग आनी दुबयचें सर्ग म्हणली उतरां चवळ तवळ आमकां साहित्यान वाचूंक मेळटा आसतना मुंबयच्या सर्गार वस्ती करचो व्यक्ती हो जावन आसा सांगाताच मुंबयंत एक नवार्देक कार्यनिर्वाहक 5 मासांनी कार्याचो सांबाळटा खासदारी जिविताची 23 वर्सांचो अनुभव आसून दोगां भुरग्यां संगी एक सुबीत कुटाम वृता केल्लो एक अनुभव ताचे थंय आसा मात्र न्हय तो एक उलोवपी आनी तो एक बऱ्या बंधनाच्या जिवितांत ह्या जिनोसान जिवंचो व्यक्ती तो जावन आसा ताची उतरां आनी ताचें कार्ड पळयतना थंयसर तो म्हणटा रुखाक बोळ पाळांचें संस्कृतेक बोळ भाशेचें म्हणटा आनी खंडीत जावन आज हांगासर ह्या सुबीत भलायकी म्हणल्या बोळान आमच्या सुंदर सोड्याक बरें मागचे खातीर हवीन आनी जविटाचो दीस जशें जविटाचें दुसरें नांव आसा शायना म्हणल्या बळी आनी त्या शायना म्हणल्या नांवांक आनी त्या शायना म्हणल्या जिविताक आसो भायरच्या खातीर मुखार येता आमा सुबेजच्या नांवी भोव मानेस हेनरी सिक्वेरा दोन घट्ट ताळयांचो आवाज ताका दिवन मोगान स्वागत करूयात Raise a toast for Mr. Henry Siqueira all the way from Mumbai. मोगाचे न्हू ह्या वेळा न्हवरो बाब हार्वेन तो सांगता हांव आशेलो आनी हांव सोपणेलो आनी हांवें आशेल्ली आनी सोपणेल्ली चली म्हज्या जिवितांत आयली ती जावन आसा जोविटा आनी त्याच चलये सांगता आज लग्न बादांत हांव एकवटलां म्हणून आनीक व्हंकलबाय जोविटा सांगता आज म्हजें काळीज मोगार पडलां मोगाच्या सागोरांत बुडलां आनी कुशेन गावच्याक लागलां कितें म्हणून सुर्याच्या किरणांनी दर्याच्या लारांनी देखता मोगा तुका चिंतनांनी स्वप्नांनी मोगान बिडार केलां आमच्या दोन काळजांनी म्हणून आमच्या काळजांत केल्ले मोगाचे बिडार त्यात लग्नाच्या संस्काराद्वारे येस बिडार मोगाचे रावळेर जावं दी म्हणून आमी मागया आनी येस लग्नाचो संस्कार दिला मानात एक बापू पाऊल रेगो हाणी आनीक नोरा बाबाचो अंकल आनीक जेजू क्रिस्तान 2000 वर्सां आदीं काना शहरांत घडुल्लो तो लग्नाचो संस्कार तस संस्कार अंकल पाद्राबान व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक दिला हांच्या तर्फेन फादर तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा मोगाचे न्हू न्हवऱ्या बाबाचो डॅडी हाचे एक म्हाका 3 म्हयन्यां पयलें एक फोन आयलें आनीक ते सांगूंक लागले
भाऊजी म्हज्या पुताच्या काजारा दीस तुमी येवन भलायकी मागोंक जाय म्हणून हांवें तांकां सांगलें जायत म्हणलें. तांच्या उल्याक हांवें पाळो दिलो आनी आज हांव तुमच्या मुखार हजर आसा ह्या जोड्याक लांब हांव बोळ भलायकी मागच्या खातीर तुमच्या सोमेस्तांच्या तर्फेन भलायकी मागचें म्हणटना हातूंत 2 संगती आटापून आसात. पयलें ह्या जोड्याची आनी तांच्या कुटुंबाची परिचय करून दिवची. दुसरें तांकां इल्लीशी बुधबाळ सांगची. बुधबाळ सांगतना म्हाका चिंतून सांगूंक जाय पडटा. वट्टारे सांगल्यार तें समज जायना. म्हजी व्हंकल हांगासर आसा, भुरगीं हांगासर आसात, हांव ते मागीर सांगता. आमचे व्हंकलबाई दायकन उबो रावताय गे, तूं उबो राव. व्हंकलबाईचें नांव जोविटा डिसोजा. हे होली क्रॉस चर्च कोर्डेल कुलशेकर हांगाचे आनी सोजा गेल्या कुटुंबाचे. आनीक तसो डॅडी आनी मम्मी हांची ऑलरेडी परिचय करून दिल्या एमसी बाबान आनी तांच्या प्रोफेशना विशयान ती सांगलां. तें जाल्यार हांव तांकां चड सांगना. डॅडी ग्रेशियन डिसोजा आनीक मम्मी शार्लेट डिसोजा दायकन मुखार येवचें आनीक व्हंकलबाईच्या कुशीन उबो रावचें. आनीक भयण आज देडी जावन आसा. आनीक जेनिशा डिसोजा आनी बॅचलर ऑफ फार्मसी करून इन विट्रो फर्टिलायझेशन ह्या फर्टिलिटी फार्मासिस्ट जावन उडपी एका सेंटरांत संस्थांत ते वावूरून आसता. आनी पळयतना सोबीत दिसता. व्हंकली सोबीत दिसता, देडी सोबीत दिसता. म्हाका दिसता न्हवऱ्याक कन्फ्युजन जायना जाल्यार पुरो सोमाकन पळय. आनीक वय व्हंकले विशय सांगचे तर व्हंकलो जोविटा डिसोजा मास्टर्स इन कॉमर्स फ्रॉम मँगलोर युनिवर्सिटी. थंयसर शिकप जोडून सेंट जोसेफ इंजिनियरींग कॉलेज वामंजूर हांगासर सिव्हिल इंजिनियरींग डिपार्टमेंटांत सेक्रेटरी जावन वावूरून आसा. आनीक न्हवरो बाब हरविन लास्रादो विटला फिर्गजिसो दुखी मायेची फिर्गज आनी लास्रादो गेले कुटुंब. आनीक ताची मम्मी आनी डॅडी वय उबो रावचे. मम्मी आनी डॅडी हेराल्ड लास्रादो आनी जसिंता लास्रादो दायकर तुमी मुखार येवचें आनीक न्हवऱ्याच्या बोगलेनीस उबो रावचें. आनीक वयर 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 उबा वयर वयर या. आनीक न्हवऱ्या बाबाचो भाव आसा अस्टन लास्रादो. वो हॉटेल मॅनेजमेंट हॉटेल एडमिनिस्ट्रेशन कोर्स करून कोडयाळांत एका व्हडल्या हॉटेलांत हॉस्पिटॅलिटी डिपार्टमेंटाचो सुपरवायझर जावन तो वावूरून आसा. न्हवरो बाबू हरविन मेकॅनिकल इंजिनियरींग करून अमेझॉन कंपनींत क्वालिटी स्पेशलिस्ट जावन तो वावूरून आसा. व्हंकलबाय आनी न्हवरो एमसी बाबान वडोवंक सांगलें हांव 5 भासांनी उलयता म्हणून. त्याला इल्ले बंबूची स्टाईल आसतली. बिल्ड अप युअर वेडिंग रिलेशनशीप इन 4 पिलर्स: डेडिकेशन, कमिटमेंट, सॅक्रिफायस अँड लव्ह. डेडिकेशन, कमिटमेंट, sacrifice and love. There is a saying in English goes like this: it's better to lose an argument than to save a relationship. It's a better to lose an argument than to save a wedding relationship. म्हळ्यार आजकाल आमच्या कोडयाळांत जावं दी कसल्या संवसारांत जावं दी काजारां तुटतात, कुडके जातात. कित्याक म्हळ्यार किरी धाकटी आनी व्हडले आर्ग्युमेंट म्हळ्यार राजांव. ह्या कारणा खातीर तुमी उडास दवरचें. इट इज बेटर टू लूज एन आर्ग्युमेंट दॅन टू सेव अ रिलेशनशीप म्हणून. आनी एक हिंदींत एक शायरी आसा: दिल को नहीं है मुलाम, दिल को नहीं है मुलाम, इसीलिए शादी नहीं किया था अब्दुल कलाम. एक पावटी काळजाक गाय जालो तर तो गाय गुंड करचे मुलाम ना. ते जाल्यान
तुम्ही काळजाक गाय जावंक केदेंकीच सोडी नाकात. मागीर तिसरें तुमचे आतां खंयसर तुम्ही पळयल्यार हॉलिवूडांत डायव्हर्स, टायगर वुडाच्या जिणेंत डायव्हर्स, बॉलिवूडांत डायव्हर्स, पुराय डायव्हर्सूच आसा. पूण तुमकां हांव एक गूट सांगता, तो गूट तुम्ही पाळलोच तर तुमचे काजारी जिवीत नंदन जातलें. मोग मायपास, सोस्तिकाय आनी राजी म्हणले 4 कोणशे आसले आरशाच्या फ्रेमांत त्याग म्हणले पिंतून काजाराची जिणी म्हणल्या वंटीर उमकळून दवरले तर तुमचे काजारी जिवीत नंदन जातलें. हांव एक फावटी बंबई एक क्लब आलें, GCC क्लब म्हणून, थंयसर MC करन भलायकी मागून पार्टी वेताना म्हज्या कुटुंबा सांगता रिक्षार आमी बसुल्ल्या घरा वेता म्हणटाना सापळे म्हजी धूव म्हाका सांगा लागले, म्हणजे उस्क्यार आसलें, डॅड you said that wedding relationship should bring with the dedication, commitment, sacrifice and love, and we're talking mogu, maipasu, sosrikai, raji and all those things, but I have seen that sometimes you fight with mama. कळ्ळें न्ही? हांवें कितें सांगलें गे म्हळ्यार no husband is perfect, no wife is perfect, no children are perfect. एक दादलो परफेक्ट नाही, एक स्त्री परफेक्ट नाही, एक नवरो परफेक्ट नाही, एक वकल परफेक्ट नाही. ऑल वी आर इन द प्रोसेस ऑफ बिकमिंग परफेक्ट. आम्ही परफेक्ट जावंक प्रयत्न करचे. आनीक नवरो बाब उमो दिवची सली तुज्या जिणेंत येतना तुका कोको दिल्ल्या आवय बापायक विसर नाका. वो तो उड आसतवर तशेंच व्हंकलबाय तुका हांवें सांगचें, तुज्या जिणयेंत तुजो न्हवरो बाब हारवेन आयला आनीक आज तावन मुकलो संवसार तुजो न्हवरो बाब हारवेन जावन आसा वय, पूण उड आसतवर तुज्या मम्मीक आनी डॅडीक तुमी दोग जाणां चेडवां भुरगीं आनी तांचो मुकलो संवसार तुमी जावन आसात. आनीक तांकां तुमची केदाळ गरज आसा तेदाळ वचून तुम्ही पावचें. प्राय जावन येतना पिडा ते हें पुरा सडटा त्या टायमार तुमी तांकां वचून मेळचें. आनीक कितें सांगू तुमकां, तुमी तुमच्या लग्न जिवितांत मोगान, संतोषान, सुखान जियेल्यार तुमी दिवची तीच व्हडली काणीक जावन आसा तुमच्या आवयक आनी बापायक. आवय आनी बापय ते आशेतात मोगाच्या न्हू. आनीक निमाणे हांगासर हेराल्ड आनी जे सिद्ध आसात आनी आज तांच्या 30 वर्सांचे लग्न जिविताचो संभ्रम दाबाचो आचरण केलो. नाव they are celebrating today 30 years of wedding life, 30 years of dedication, 30 years of commitment, 30 years of sacrifice and 30 years of love. तांणी 30 वर्सां तांणी केल्लो तो मोग, तांणी तो केल्लो त्याग, तांणी तो केल्लो सॅक्रिफायस आनीक तांणी जरयल्ली ती जिणी ती आज आचरण करतात. MC बाब चड उलोवंक वचना. MC बाबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा, म्हजी बरी करून परिचय करून दिल्ल्याक. आनीक तशेंच निमाणें जावन हांवें धन्य देवा लागीं मागचें कितें गे म्हणून तुमकां एक लांब जिवणी म्हळ्यार नात्रां पंत्रां संतुरांक पळोवचे बाग देव तुमकां फावो करून दी. आनीक ती लांब जिणी जियोंक खंयच्या पुरा संगतीची आनी विशयाची गरज आसा म्हणलें देव जाणा. जावंक पुरो मोगू, सोस्निकाय, राजी, पयशे, आस्त, बोदीक, दुडू, बंगार हे सर्व तुमकां देव फावो करून दी म्हणून हांव मागतां. आनीक दयकर ना तुम्ही बसल्या गाडयेंत तुमचे ग्लास इल्लेशे उबारून धरा पुरा हांगासर हांगा पुरा लाग्यांड्या पुराण दिसजे पयसा जाल्यार ना दिसजे लग्गी ओके इल्ले इल्ले लाग्यांड्या ओके थंय थंय ग्लास मुखार हाडा ओके लेट अस से चीयर्स 5 4 3 2 1 चीयर्स. थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा हांगासर मुगत वापरपान
आमच्या भलायकी मेस्त्रे हेंद्री दाटून भलायकी सो तो मानसो बैल आसा ताका आमी दोन घट्ट ताळी असो वाज दिवया पळय असो बेसता खरी आता राजधानी एक्सप्रेस बरेल्ले मुखार ओडचो वेळ कित्याक वेळ अशे कंट्यास बारीक उंतात गांधी जयंती म्हण घेवतो ना म्हाका होकला नेनवर म्हणटात आयच्या दीस आमी सुबयला भोव सोबीत रितीच्या पलंगणार हांगासर पण उतरां आमी आतां उसारन हें कार्य आनी किस बोंक आसा मोगाच्या अवनानी जविता तुमकां मुखार आपयता फुडें येवचें भलायकेक पाटी साप दिवच्याक लेडीज एंड जेंटलमॅन प्रेझेंटींग फॉर द फर्स्ट टायम रिप्लाय टू टोस अविन विथ जविता दोगांय या मोगाच्यानो तुमकां समेस्ताक हांव आनी जविता आमच्या ह्या काजाराच्या संभ्रमांत हजर जाल्ल्या खातीर बरो दीस मागता हो दीस आमकां फोव केल्या धन्यवाद देवाक आमी अर्गान दिता हांव देव बरो करूं म्हणटा आमच्या रेस्पेराचे मिसाचे बलिदान भेटयल्या मनादीक बाप फादर पावल रेगोसो शर्मोवन दिल्या मनादीक बाप फादर आल्बर्ट क्रास्तास असो मनादीक बाप फादर सिरिल एस्रादोसो फिरगस विगार जावन आसच्या मनादीक बाप फादर आयवन रॉड्रिगस असो आनी तशेंच उपकार बावडटा कॉयर पांगडांचो आनी कॉन्व्हेंटच्या सिस्टरांचो आज हांव म्हज्या देवादीन जाल्ल्या आबांचो आनी मांयचो उगडास काडटा म्हजो दाडा म्हजो सर्वस्व म्हजी मम्मी म्हजो हांसो मोगल दाडा आनी मम्मा तुमी केल्ल्या सर त्यागाक आनी दिल्ल्या मोगाक हांव सदांच ऋणी जावन आसतलो डॅडी आनी मम्मी आय लव यू बोथ हांव देव बरो करूं म्हणटा म्हजो भोव हास्तांचो तुवें दिल्लो मोग सांगातपण दिल्ल्या खातीर आनी मुखार हांव तुजो सांगात आशेता आनी तुज्या मुखल्या फुडारा खातीर हांव बरें मागतां हांव देव बरें करूं म्हणटा जविताच्या डॅडी मम्मीचो आनी जेनिशाचो म्हाका जावय जावन स्विकार केल्ल्याक आमच्या दोगांच्या पदर मोदरणींक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या वाड्याच्या गुरकारांक आनी प्रतिनिधींक हांव काळजांतल्यान उपकार बावडटां म्हज्या काजरा कुमो केल्ल्या फ्लोर आंटीसो रोशन अंकल आनी सेल्डी आंटीसो नवीन अंकल पन्ना अंकल आनी तशेंच माय अँड संतोष अंकल आनी शीतल आंटीसो एमी माय आनी चार्ली अंकलचो आबासो आनी सगळो म्हजे काजिन्सो हांव उपकार बावडटां आयच्या दिसा भलायकी मागल्या हेनरी अंकलचो हांव देव बरो करूं म्हणटा तशेंच हे कार्य सोबीत रितीन चलोवन व्हेल्ल्या कार्यनिर्वाहक मिस्टर रोशन क्रास्ताचो DJ उदोगसून दिल्ल्या DJ रॉबिन अँड टीमचो स्टेज डेकोरेशन केल्ल्या फ्लावर डेकोरेटर्स मालिक नवीनचो फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफी केल्ल्या प्रवीण स्टुडिओ अँड टीमचो रुचीक जेवण उदोगसून दिल्ल्या अँटनी कॅटरर्स मालक टॉनीचो आनी तशेंच हरिप्रसाद वेज हॉटेल आनी तशेंच वेहिकल अरेंजमेंट केल्ल्या संतोषो हांव उपकार बावडटां देव बरें करूं म्हणटा सर म्हज्या फ्रेंड्सांचो तशेंच मम्मीच्या KMC टीमचो आनी तशेंच डॅडीच्या फ्रेंड्सांचो आनी तशेंच वांटेकारांचो सैऱ्यांचो हांगासर जमलेल्या सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा दिसो आयसो व्हडट्या संतोशाचो म्हज्या आनी अरविनाच्या लग्ना संभ्रमाचो आमी सेबार तेंपां पातावन राखून आसलो दीस देवान आमकां राखण बडव्याच्या पेस्ता दिसा लग्न जावन फावो केल्ल्या खातीर हांव धन्या देवाक अर्गां दितां आज हांव कितेंय जावन आसा तें म्हज्या डाडा मम्मीन दिल्लें शेगूण आनी लिसांव जावन आसा म्हज्या मम्मीन म्हज्या आनी भयणीच्या फुडारा खातीर आनी शिकपा खातीर ते सोंसले कश्ट मागणे आनी देवा थंय तिकासो बरवसो म्हज्या नव्या जिणेक एक प्रेरण मोगाळ डॅडी आनी मम्मी तुमी केल्ल्या सर त्यागाक आनी दिल्ल्या मोगाक हांव सदांच ऋणी जावन आसतलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या भयण जेनिशाचो तुवें दिल्लो मोग ल्हानपणार आमी केलेले रडले दीस ल्हानपण म्हाका सांगात दिल्ल्या खातीर आनी मुखारी हांव तुजो सांगात आशेतां आनी तुज्या मुखल्या फुडारा खातीर हांव बरें मागतां देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या सैऱ्यांक कुटुंबादारांक प्रत्येक जावं म्हज्या पदोन मदनीचो मायंचो अंकल आंटीचो आनी काजिन्सांचो तांणी दिल्ल्या मोगा खातीर आज हांव उडास काडटां देवा दिन जाल्ल्या म्हज्या दोनी आबाचो आनी मायंचो ससनाचो विशय देव तांकां फावो करून दी म्हूण मागतां देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या सेंट जोसेफ इंजिनियरींग कॉलेजीच्या सर स्टाफांचो सेंट एग्नीस हायस्कुलाच्या स्टाफांचो आनी सर म्हज्या फ्रेंड्साचो प्रत्येक जावं उपकार बावडटां म्हाका सूण जावन स्विकार केल्ल्या हरविनाच्या डाड्या मम्मीचो
आणि हसता नसो काळजांत हांव उपकार बावडटा निमाणे म्हज्या जिवितांत आयल्या हरवीन तूं काय देव बरें करूं म्हणटा समेस्तांक देव बरें करूं. आणि तशेंच जोविता की थँक्यू सो मच. आमचे अरेंज जाल्ले बट आफ्टर लॉंग टायम इट फील्स लायक लव मॅरेज नाव अँड आय एम रियली हॅपी अबाउट इट. ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್ಸೋ ಹಂಗಲ್ಲ ಮಜ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಪೂರಂಗಿ ದೇವ ಬರೋ ಉಂಟ ಇಲ್ಲಿ ನೆರೆದಿರುವ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೂ ನಾನು ಹಾಗೂ ಜುವಿಟಾ ನಮ್ಮ ಹೆತ್ತವರ ಪರವಾಗಿ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಒನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್. एमसीच्या कॅरियरांत पयले पोवटी सरीक जाल्या पर मोग जाल्लो म्हणलो न्हू रोज हावर आसा खुशी जाली म्हाका. आनी ताणें पोर एक सिक्रेट सांगूंक हांव म्हणलें पूण आसतना हें सांगलें की तिंगा बरी उलयली न्ही गे तर बगोचून एक दोन ताळयो दिवया तांकां आमी सगळीं दिसता अभिनानी शोभिता कंग्रॅच्युलेशन म्हणून आमचो वायनाचो ग्लास आतां आमी खाली या तांच्या बऱ्या लांब काजारी जिवीत खातीर फॉर द हेल्थ वेल्थ एंड हॅपीनेस लेट्स से वन्स अगेन लेडीज एंड जेंटलमॅन 3, 2, 1 cheers and God bless you. होकाल दवरो तुमचे हुजीर तांचो लग्नाचो पयलो ना सदर करूंक हाय ती जाल्यान तांकां आमी बऱ्या मागया अभिनानी जिवीता ऑल द वेरी बेस्ट फॉर द वेरी फर्स्ट वॉल्स ऑफ युअर मॅरीड लायफ. पावलांक म्हज्या तूं पावला मेळयशिगी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशिगी रित्या बोटाख्या मोदी घालतलो कबला दिवन जावन रो जिवीत शाबीत मागया मी देवा लागी सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा गिलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता सोभाय तुझी हांव पळयता चंद्रा तारा गिलजे घालता आपुरबाय तुझी हांव नियाळटा सूर्या किरणांकी थंडाय दिता. कुपां वयर आमकां ओंपलोलो अनुभव जालो थंयसर सपीत पावसा तेंबे उजवाडान आमकां दिसतालें बोवा पुरबायन तांणी नाच सदर केलो कशें जगलें आयलें कशें पावसांतलो कसो नाच जालो आमकां कळ्ळें ना पूण भोगोचो न्हू इल्लो आवाज दिलो जाल्यार तांकां संतोश भोगतें कोणना देडो आनी देडी मुखार या दोनी कुटुंबांत विग्योचे एक ल्हानसो ग्रँड मार्च काडटा आमी इल्ले हात वाऱ्यार घाला कम ऑन ऑल ऑफ यू वेव योर हँड्स उबे रावली पुरा फाटल्यान दोनी हात वाऱ्यार घाला कम ऑन वेव करा इल्लेशे शोल्डर शेक करा पड्या कम ऑन क्लॅप्स हियर वी गो 3, 2, 1 स्टार्ट लेट्स क्लॅप वेव करा Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go begins to play, and when the band begins to be in that number. Oh, when the band begins to play. She'll be coming down the mountain when she comes. She'll be coming down the mountain when she comes.
She'll be coming down the mountain. She'll be coming down the mountain. She'll be coming down the mountain when she Come on, all comes. of you. She'll be riding 6 red horses when she comes. She'll be riding 6 red horses when she comes. Dedo She'll ready. be riding 6 Dedo ready, red da Kushin. horses. She'll be Mummy, daddy, riding 6 Kushin. red horses. She'll be riding 6 red horses when she comes. You Mighty. are my sunshine, my only Second line. sunshine. You make me happy when skies are gray. Third line. You never notice, you never notice how much I love you. So please don't take my sunshine away. Come on, elaborate कला. ये चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा, Left hand. ये झील सी नीली आंखें, कोई राज है इनमें गहरा. Right hand. तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया. Right. तारीफ करूं क्या उसकी Ready. जिसने All right. तुम्हें बनाया. Okay. Salto, Collapse. Buddha, Hold down. Mr. Worldwide. Hold done. Chabaya, todo lo mando en Chabaya. Say it with me. Chabaya, todo lo mando en Shoulder. Chabaya. Chabaya, todo lo mando en Chabaya. Say it louder. Chabaya, todo lo mando en Chabaya. Put your hands up in the air. Now take it low. Take a step to the right, to the left. आता रंग follow करा. Put your hands up in the air. Now take it low. Take a step to the right, to the left. One more time. Put your hands up in the air. Sugar. Now take it low. Take a step to the right, to the left. One One time. more. Put your hands up in the air. Now take it low. Take a step to the right, to the left. One time. The next. Come on, follow the order. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow me. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Now. Hands up, down, Good. up, down. तुम्ही गुवा नका, आम्ही मात Put मुद्दा. your hand in the air. आम्ही One मात hand मुद्दा. in the air. एक हात वर. And we go from left to right. Left to right करो. Watch this. अच्छा. Left, Right. left, right. दोन्ही हात आता. Two more time. Left, right, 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 left. आता आम्ही गुंतावून पड्या. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. Follow the leader, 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 follow the leader. असं आहे. Follow the leader, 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 follow the leader. आता आम्ही गुंतावून. Jump for the left. Jump for the right. Jump for the left. Jump for the right. Everybody, jump for the left. Jump for the right. Once again. Jump for the left. Jump for the right. Now. Now clap and wave. Come on, clap and wave. आणि लातो एर गला. Clap and wave. One more time. Clap and wave. Everybody come. Follow the leader, leader, leader. Follow the leader. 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 Third song कशी डान्स करूया क्राऊड घेते तुम्ही पहिला नंबर सगळं तुमका मलोरीच्या पिला लागील फिल्म दिनाचा उंदीर मामा आयलो आणि पाचपणा लिपलो उंदीर मामा आयलो आणि पाचपणा लिपलो आणि मलोरीच्या पिला ताका एका कसा खायलो आणि मलोरीच्या उठल्यार म्हणा. एका कसा खायलो या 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 माया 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 या. ಓಕೆ ಸಕ್ರ ಹೆಂಗ ಪಳೆಯ ಹೊಕ್ಕಲ್ನವರು ಮುಕ್ಕಾರಿ ಹೆಂಗ ಪಳೆಯ ಸ್ವಯಿಸ್ತಾ ಆನ್ ದ ಕೌಂಟ್ ಆಫ್ 3 2 1 ಮಂಟ ಒಡ್ಲೆನ್ ಬೋ ಮರುಂಗ್ ಸಾ ಹಿವಿ ಗೋ 3 2 1 ಒನ್ ಮೋರ್ ಟೈಮ್ 3 2 1 ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವೆರಿ ಮಚ್ and she's going to toss normally ನಾವು ಕ್ಯಾಟ್ ವಾಕ್ ಕರೀತಾ पण आता टाइम ना त्या देखून डीजे रॉबिन लेट्स हैव द म्युझिक ले सो मी इल्ले हात वर यार भी उकंत भी डांस करचे हिवी गो जायत की रेडी आत ने आर यू ऑल रेडी इल्ले गॅप दिया इल्ले गॅप देन पाटियो सा इल्ले पाटियो इल्ले कॅच करूंगा सा रबी रेडी यस हिवी गो इल्ले आउट तुका काउंट डाउन दिता My ladies, run this Come on, motherfucker. 3 All the single ladies, all the single
एका गाडी एक राहा एका गाडी एक राहा एक फोटो काढ्या प्रवीण या तर ना जायत की थोडें बरोबरी पळून आलो कोणे धरला म्हणून आमकां कडेन गोत्ता आसा पूण कोणे सोडलेला म्हणून गोत्ता आसा जायत की न्ही गे कोणे धरलें तुका गोत्ता आसा न्ही ओके कोण असो नांव घालें रोशलीन रोशल तुवें तर ताका सोडून दिवंक कारण कितें हांसूं दी म्हणजे ओके ताका हितून घट्ट थाळी होती बिया मोगोच्यान बिडून ओके ताका बरें मागता बरें आशेता नेक्स्ट एवरी ऑक्टोबर 2 येताना तुका एक काम आसा यू मस्ट प्रेझेंट देम अ स्वीट बुके जाय हे फ्री हाडिजे तुवें विटला घरा येजे ताचे सांग आतां स्वीट्स हाडिजे हॅपी एनिवर्सरी म्हण मुकल्या कितले वर्सां जाता तितले वर्सां हाडिजे थँक्यू व्हेरी मच वचून बसका काण घे जायत घे देव बरें करूं थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा ಮಾತೇರಿಕ್ಲ ಸೊಲ್ ಮೇಲು ಬತ್ತಿ ಬಿಂದಿರೇಕ್ The Milky Way upon the heavens is twinkling just for you. And Mr. Moon, he came by to say goodnight to you. थँक यू वासो भाव आसा 2 शब्द उलयता ताचे विशयन आनी हो कल्लोर कॉंग्रॅच्युलेशन करता कॉंग्रॅच्युलेशन दोगांयकी म्हजें नांव हास्टन जितन असो भाऊ धाकटो भाऊ ओडलो भाऊ कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हजें नांव जेनिशा हांव जोयताची धाकटी भयण धाकट्या भावान आनी धाकट्या भयणीन हांगासर विश केल्ले आसा दायकन बसा दोगांय जाणां उलो दिता हांगासर पळय बाप पाऊल रेगो तुमकां मुखार आपयता काना जेवणाच्या देवाच्या आशिर्वादा मागच्या उपरांत सड्याक आमी उठयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन मोगळा जेजू आज जितन आणि जोविटाक लग्ना बेसान तुवें एक केलाय सबार दिसांच्या तयारे सोबे आज हो लग्न साक्रमेंत एकामेका समोग करतले हांव आनी आमकां जल्मल्ल्या भुरग्यांक देव बिरांतीन वागयतले हांव म्हण तांणी जबाबदारी घेतल्या ही जबाबदारी पाळूंक सोम्या तांकां सदांच तुजो आदार दी तांच्या आवय बापायचेर आनी आज संगसर जमा जाल्ल्या आम्हा सर्वांक तुजे बेसांव दी ह्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या नांवान आज आमी जेवण सेवता आसतना त्या जेवणाचेर तयार केल्ल्यांचेर आनी आम्हा सर्वांक बऱ्या भलायकेन तूं सांबाळ ह्या कुटुंबा मदलो आनी आमच्या मदलोय मोग ह्या जेवणा मारिफात वाडय जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक सर्वदोदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर सगळ्यांचेर देवो आनी सदांच रावो देव बरें करूं मुखार येवचें न्हवऱ्याचे कजन बहीण मेलेशा मुखार येता व्हंकलेक सड्याक उठयता Bulun anja have utar dile go tuka anja sarkyache ful tu champyache manik uswadache तेरा लगी माही
मक्का पंदिरावर ताना आशा मोजी फुला बरी फुलताना टीव्ही चॅनल आणि देखून आज हवी गावक लागल्या नवी गायना 4 दिवसांच्या या संसारात संगीतन सोलूंक मुखार I wanna be a pop star I wanna be a pop star I wanna be a pop star I wanna be a pop star. Sha-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la. सिलसिला हवे पड जाताना मेडोना बरी गायतली देखला सोपान कर जाताना शाकिरा बरी दलतली नशिबान काय लिखला तर हावी फामत जाते तू होगी बंटू टू कुड़िए बटू टू वो हो गई मुंडे दी पतंगा वारगी तू एवें उड़दी वो हो गई मुंडे दी हिला ते चलदी टुक टुक तू करदी मेकअप तू कर दिया अंग्रेजी पढ़दी गिट पिट तू कर दी जिम्मे क्वीन साडी विक्टोरिया तू कंटी बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा ओ जदों नचे पैन दी पूरा लंदन ठुमकदा तू कंटी बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा Mama, I know, I'm talking about the below. Mama, I
नको माझे वांगडा चल नको माझे वांगडा चल नको मेरे साथ चल नको मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो माझे वांगडा चल नको मेरे साथ चल नको मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो मी मुंबई से खाली तुझे लेने को आयलो तुझे वांगडा येऊच नाय तेरे साथ येऊच नाय तुझे वांगडा येऊच नाय तेरे साथ येऊच नाय तुझे मुंबईचे नखरे मका परवडूचे नाय तेरे मुंबई के नखरे मुझे परवडूचे नाय तू जानू वानू जो कहता है बीवी तेरी हूँ लगता है सामे मोर सामे मैं सामी सामी जो कहती हूँ मर्द मेरा तू लगता है सामे मोर सामे तेरे पीछे पीछे चलो जैसे तेरे पीछे पीछे चलो जैसे मंदिर की सीढ़ी पे चढ़ू सामे तेरे बगल बैठू ऐसे जैसे शिव के बगल गानी मोर सामे ओ डगर जवा तेरी नजर ले जाए रे ब्रेड पटकर सामे ऐसा मैं अरे सामे आजा सामे बलम सामे परम सामे सनम सामे अरे सामे आजा सामे बलम सामे परम सामे सनम सामे दर्यासो तेरा सानरिग त्रिग सान्याचो फुलच्या साळकाक आसरो सूर्याचो एक सुरी बसल्यार म्हाका रे तुजो उगडास सदांचो वालच्या उदकाक मोग दर्याचो तेराच्या सानरिग त्रिग सान्याचो फुलच्या साळकाक आसरो सूर्याचो एक सुरी बसल्यार म्हाका रे तुजो उगडास सदांचो वालच्या उदकाक मोग दर्याचो संसार नाका तुमच म्हाका बासायले जिणे चंद्र आसता वेंगेतली उतर दिली तुवें संसार नाका तुमच म्हाका बासायले जिणे चार दीस उबोन गेले तुझ्या सांगाता चिंतून मोगात तीन सदा जिवीत संपयता चार दीस उबोन गेले तुझ्या सांगाता चिंतून मोगात तीन सदा जिवीत संपयता वालच्या उदकात मोग दर्याचो रातच्या सानरिग त्रिग सान्याचो फुलच्या साळकाक आसरो सूर्याचो एक सुरी बसल्यार म्हाका रे तुजो उगडास सदांचो
रस्तो दाखय वाट कळाना अधूर झाला जीवित मोजे पुढार दिसाना अंतर धावडाय रस्तो दाखय वाट कळाना कालच्या उदकात मोग दर्याचो रातच्या सानरेग सान्याचो फुलच्या साळकात आसरो सूर्याचो एक सुरी बसल्यार म्हाका तुजो उकटास सदांचो वाच्या उदकात मोग दर्याचो रातच्या सानरेग सान्याचो फुलच्या साळकात आसरो सूर्याचो एक सुरी बसल्यार म्हाका तुजो उकटास सदांचो वाच्या उदकात मोग दर्याचो I'm walking the streets again, running away from all of my tears and friends. Oh, tonight the stars are in dark sky. They don't hold a lot. I can see in your lonely eyes, 'cause I'm not waiting for a secret. I don't wanna hear a lie. Don't want the promise of tomorrow. Give me your heart tonight. Too young to start settling down. I'm getting too bold to wanna keep running around. Oh, your love is something I don't wanna miss, and I follow, believing I'm the one that cares. 'Cause I'm not crying without a reason. I'm not asking what is right, just like the changing of the season. Give me your heart tonight. I'm not waiting for a secret. I don't wanna hear a lie. Don't want the promise of tomorrow. Give me your heart tonight. I'm not crying without a reason. I'm not asking what is right, just like the changing of the season. Give me your heart tonight. I'm not crying without a reason. I'm not asking what is right, just like the changing of the season. Give me your heart tonight. If I said you have a Idul haven polleunk na asli sobhai kanchay tondar dekong na hi apur bai doळ्यांची तान निवाना काळजाची भूक रावना तुका चेडवा पळयल्या तितले पावना केदना तुका देगता तेदना अशें भोगता केदना तुका देगता तेदना अशें भोगता. परत एक बोटी होकल नवऱ्यांक आमचे मदगात स्वागत करचो सोबीत वेळ उदेला थंयसर आमची आईची राय आनी राणी होकल आनी नवरो
हवीन आणि जविता येऊनच्या काही तीन जात असताना स्वागत करूया तांकां आमचे मजगत एव्हरी पार्टी दोन गट्ट ताळयांचो आवाज दिवन होकलेक नवऱ्याक परत एक पोटी स्वागत Saloi mun Porto Santos bokta maka जुवाडाय तू शेगुणाची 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 सून पहिल्या शिगुणाची सून खंडीत जाऊन जविताक पळोवन अशी आमकां बघता साडेआरतीची सबाई दोडती जाल्या मोगोच्यो त्या देखून तिका दोन गट्ट थाळयो देवया मलिशा उपकार बवरता लिडरशिप कान गेल्ले तुवें आनी आतां मोगोच्यो पळय एक सस्पेन्स आसा पूण ते सस्पेन्सा पयलें जे कितें कार्याचें तीक आसा तें हांगासर सोबोवंक आशेता मोगाच्या मम्मीच्या हातीं दिल्या कार्यामणी आनी ती कार्यामणी सोबोवच्या आदीं तुवें तुजे होकलेक पळोवन एक शब्द सारलो जाल्यार जीनभर तुका संतोष मेळटा खंय देखून साड्यार कशी दिसता म्हूण सांग तूं तिका बारी सोबी दिसता उतरां सांगूंक नात जाल्यार ही बारी सोबी दिसता म्हूण सांगून सुद्दां दिता नवऱ्याच्या उतराक मोहलांनी तूक आसा वजन आसा सोबी दिसता म्हळ्यार देखून जविताक दोन गट्ट ताळी आसा आवाज आमी सोबी दिसता दिवया तिच्या हातांत तिच्या 30 वर्सांच्या खासदारी जिविताचे बेसांव आसा आनी ताच्या की 10 वांट्याचे बेसांव आपल्या भुरग्यांक फावो जावं दी म्हूण ती आज अल्तारा मुखार पवित्र केल्लोली कार्यामणी घेवन हाडून पुताच्या हातीन दिता पळय मोगाच्या मम्मीक हांव उलो दिता मुखार येवचें तुज्या पुताच्या हातीन कार्यामणी दिवंक जाय म्हण आनी ती होरेतान होकलेच्या गळ्या भोंवतणी सुबोवंक जाय म्हणून उलो दिता बायचे चिंता नवरो आनी होकल दायकन वयर आसा स्टेजीर आसा ते केशे आनी करतलो तुका राणी म्हज्या जिविताची हविनाची उतरां जविताच्या कानान पुसपुसलीं आनी गळ्या भोंवतणी सोंपता आसतना उबे रावया सोबी दिसता आमचो उजवात उबान तांचे तवशीन दवरून तांकां आमी बरें मागया उपरांत बाप पाऊल रेगो जराल बेसांव दिता होकल नवऱ्या तुमचो हात मुखार दवरा नवरो आनी होकल एकामेकाक पळोवन होरेतान कार्यामणी गळ्या भोंवतणी बांदूंक जाय काजार मुळ्यार दोन काळजांचे मिलन चेड्याचे चेडवाचे देवाच्या कृपेन लोकाचे साक्षीन दोगांनी एक जावचे देवाच्या कृपेन लोकांच्या साक्षीन एक जाल्ल्या जोड्याक आतां मातसो बेसांच्या नांवी हात उबार नासतनाच पत्र्याचेर बेसांव दितात देवा बापाचे देवा पुताचे आनी देवा पवित्र आत्म्याचे आशिर्वाद तुमकां दोगांयकी व्हड जा म्हणया व्हड जा सगळांय व्हडलीं जाया देव बरें करूं सैर्यान बसा होकल नवर देख्खे मुखार वचून बसतात की दोगांय जाणां थंयसर हय हय आमचें काजार जालें काजार जाल्ल्याक एक सस्पेन्स आनी सरप्रायज आसा हांगासर हय वेगळी येवचें कजन्सांनी कोणें सरप्रायज क्रिएट केल्या तांचे खातीर ती तुमी दवरूंक जाय
सकड सदैव बरे करू म्हणटा हो कलोर स्टेजीक या म्हाका गौरव दिवचो वेळ जावन आसा हर्षनानी सांगत आसा जनीशा जेलेकान घ्या तुमच्या हातांत आणि तुमच्या मोगाच्या बायेक आनी दट्टूक दिवंक उलो दिता हो तूं आलोसो चर्त पडला घेवन न्ही गे आमी 2 वरतांतलीं फुलां आयज दिसा एकच चड जाल्या आनी एकाच चडाचेर फुलोवंक अशें येता पयलें होकलबाय जविता मुखार येता आमच्या मोगाच्या नवऱ्याक पळयता आनी ती जलो अर्पण करता होकलबाय अविना हवीन वंडरफुल 2 गट्ट ताळयो हो भारी हुशार आसा हो अशें शबाग घातना तिके ओसरे मुखार चलो घाल रे म्हण न्ही थंय हुशार आहे न्ही तुका रप्प जावं दी म्हण आनी आतां मुकलें सांगिना तुमकां गोत्त आसा एक आतां दियेसी जिंतली तुमी बाज्जोडी गेल्यार मस्तू गुंडायन सांगतात पयलें कोण म्हण म्हाका गोत्तू ना जविता गी हवीन ओके कोणी जाता चॉयस इज योर्स येस जविता गाल दाखय बा सकडायंगे तुझो गाल दाखय वा एक हांगा एक ओडोल सांगा आसा पण न्ही आसूं दे कितेंय सांग देव बरें कर मुखार या तेल्ल्या वडिलांक हांव मानान मुखार आपयता भोव मनीस हेराल्ड आनी जसिंता बाय दायकन मुखार या भुरग्यांक बेसांवांनी बरोवन पासोडी आयर करूं मुखार येवचें तुमी सांगात manestan manestan Jossi आणि Charlotte Pin Hantulloli susi Manik manik nivo zala Horeta dave kushi Hokal ani novro Keltit gurpolyani Tanka badala bag Dodtya sarpolyani Chamula horetan hat dila dalbi necha fula dalbi nechendalim dalbi nir pikle pikta दोन कुटुंबांत संतोष आज सडजाव जावन फुलांचो आदल बदल करतात पूण फूल काडलें ते ताची सबाय उसळटा म्हणटात जड दिल्यार निरंतर फुलां जावन आसतात देखून आज दोनी कुटुंबांनी घेतलो निर्धार मानून एकामेका थंय फुलांची जडां ते अर्पण करतात 2 जडांक आमी पालन पोशण केल्लें आज हांगासर तीं व्हडलीं जाल्यांत हवीन आनी जविता रोपी देखून आमची मोगाची लसरदो आनी सोजां गेलें कोटा मुखार येता पयिल्लें दोगी येणे मुखार आसा जेसी बाय सांगत आमची शलेट बाय ताळयांचो आवाज एका कुटुंबानो गाशिवाय दिल्लो मोगिल्लो रागली लढाई तित घरांतली दादोस काय किते जाय दोगी दादले मुखार आसा जॉसी दट्टू आनी हॅरी दट्टू शिवाय दिल्लो मोगिल्लो रागली लढाई तित घरांतली दादोस काय तुमच्या शेवत्याक आमगेर हाडला आमच्या सोबीत जिनिया तुमगेर दिला अशें म्हणटा आसतना दोनी जणां तुमी वर्सां वचपोस करून सांबाळूंक आसतात आनी मोग तो दट्टवांक घालप एका फोटोक तुमकां ओका कुलशेखर आनी विटला एक जाल्ल्या संतोष असो गुर्त जावन दोनी कुटुंबांनी संतोष आजच्या आदल बदल केल्लो आसा ताळयो आवाज दिवया तांकां सोबीत दिसता बकलकी
त्या उबोरता माया पोईता माया गुरुमायो पोईता देडा पाऊंडाची मुदी वज्राची माहिंदीता मुंता देडा पाऊंडाची मुदी वज्राची माहिंदीता मुंता ती मुदी घालून होरेता वसना कामिसा वसना कामिसा दिष्टी जायत तुका होरेता नष्टी जायत माका दिष्टी जायत तुका होरेता नष्टी जायत माका माऊंदीता मुंता बारा वारी शेलो जरीसो माऊंदीता मुंता तो शे थँक्यू सकड मायक देव बरें करूं दोन ताळयो दिवया तांकां हांवें सगळें दिसता आनी आतां आमचो हॅडसन आसा पळय ताका हांवें हॅट्स ऑफ करचें पडटा आदी आमचे आब पुरा कालें करताले पानपोड आनी बरो बांदून अशें वशें ओडताले न्हय तशेंच करनासता तो व्हडलें जेनी वेग घेवन एक नोट काडल्यार पुरो क्विक तुवें सांबाळीचें टायम ना त्या देखून मुखार येवचें 10 व्हेरी गूड मेळ्ळे बोनस उगीत राव जाय एकच म्हणला हांवें मेळ्ळ्यात बेजार ना न्ही बरोबर गोतो दयेकन बसा दोगांय सना व्हंकलबाई मात मुखार येता व्हंकले गेल्या कुटुंबाच्यानी क्विक जावन मोगाच्या मनशांनी बेसांवां दिवचीं जेराल बेसांव दिलां त्या देखून पयलें माय आसा जाल्यार माय आप माय मालगडी आसा जाल्यार येयात आवय बापूय येवन बेसांव दिवन ह्या कुशीक उबें रावचें न्हवऱ्या गेलें कुटुंब येणे येया मोगाच्या मायेक आमी बरें मागता आदेश मागसो इतली वर्सा पोसून बाळा उपसून दिवसो आपले पावलो वेळ हो तुका आदेश मागसो इतली वर्सा पोसून बाळा उपसून दिवसो बाये वसुगो मोगामसो वर्गो सदां काळजान जागोन दवर उकडा सामसो बाये वसुगो मोगामसो वर्गो सदां काळजान जागोन दवर उकडा सामसो पाय काढ सलगो तुझ्या नोऱ्या घरा बेसांव दिवन आमी थंयसरेचे सुभय मावाडो खाल जावन तुझ्या बरतरा उसो पाय काढ सलगो तुझ्या नोऱ्या घरा जाऊन तुझ्या बरतरा वस बाये वसुगो मोगामसो वर्गो सदां काळजान जागोन दवर उकडा सामसो वस बाये वसुगो मोगामसो वर्गो सदां काळजान जागोन दवर उकडा सामसो रोडोना काबाये आणि सुजैना कादोळे आणि सुजैना कादोळे आटा दिसा फुडे
जोविटा एक उलो घरा मागणे जाताच अल्तारा मुखार वचून डॅडीचे आनी मम्मीचे बेसांव खाण घेवन सो तूं डास कर आनी ह्या घरान तुका त्याच जाग्यार तीं आसात थंयसर वचून तांणी तुजे कडच्यान बेसांव दिल्यार समथींग ऑड दिसता तें ऑकवर्ड दिसता तुवें थंय वचून बेसांव मागल्यार तेंच जैत म्हणटात मुखार वचून तांचे बेसांव खाण घेवन थंय येवन राव वचून बेसांव खाण घेवन थंय ये दोन घरांत दोन वेगवेगळी वातावरणां एक कडेन आमी म्हणटा आदी हुस्क नवें घर उजवाडाव असो वेळ थंयसर इल्ली बेजाराय पूण संतोश आसा हांगासर संतोश दरतो आसा कित्याक आमच्या कुटुंबाक आनीक सांदो मेळटा म्हण पूण सगळीं भोगणां तुमचीं हांगासर उसारतात मोगाचो वॉल्टर धाडटो कोर्डेलाच्या जेजूच्या पवित्र काळजा वाड्याच्या तोटांत फुलिल्लें फूल जोविटाक विठलाच्या सान लॉरेन्स वाड्याच्या लासरादोच्या कुटुंबाक उपसून दिवच्या संदर्भार आमी ताका मोगान आनी देवबिरांतेन वागोवन व्हड केलां तशेंच तसो मोग तुमी दिवन तांणी सूख केल्या वेळार तुमी बोगसून सुदारसून व्हरतल्यात म्हणपाक येवन अरविंदाक आनी ताच्या कुटुंबाक आमी तुमकां जोविटाक उपसून दिता मनीस वॉल्टी धाडूच्या उतरांक चार्ली धाडटू पाटीन साप दिवन येवकार मागता ह्या घडये मोगाशान तुमी ताका कितल्या मोगान पळयलां गी ताच्या वर्त्या मोगान आमी ताका पळयतले हांव म्हूण तुमकां उतर भास दिता तशेंच लासरादोच्या कुटुंबाक ताका स्वागत करता वॉल्टी धाडू आनी चार्ली धाडू दोन घट्ट ताळयो आवाज दिया म्हणटा आसतना उलो दिता जोविटाक मोगान तुमी वागयला मोगान तुमी वाडयला साध्य तर तिका उखोल हाडन आमच्या न्हवऱ्याच्या हातीं दिव्य धविनाच्या कुटुंबादारां मावळेपुरा मेळोवन मुखार वसा हांगासर आसात तुमी कितले जण आसात तिकेशे मुखार येवन तिके उखोला तिका डॅडाय आसा डॅडाचें मोगाचें काळजाचें कुडको मानेक तें जावन आसा देखून वय तूं मात रायतो जा जायतें मुखार वचो नाका कुळशेकार येता नाका हांगा विटल्यान तर राव हां वय इतली वर्सां पसून सवीन रेडी राव दोन्ही हात उसोवन धर ये हुकले मुखार सोरोन ये हुकले मुखार सोरोन अविना पडून कोणीय बोलतेत नाही गे ते अंकलांनी एक मोगान किस कान गेलो ताच्या गालास म्हणणे कितेंय सांग सैर्यान उबे रावा कीर्तन असो वेळ देवा हरगा दिवचो वेळ देखून आमी सोबीसता ह्या सोड्याते ताणें केल्ल्या महत्कारांक वळखून लावदाते गावया Laudate Domino, omniscientes, omnes populi, conian confirmata est, sufenos misericordia hius, et veritas Domini manetin eternum, et veritas Domini manetin eternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sanctus, sicut erat in principio et nunc et semper et in saeculo saeculorum. Amen. Laudate Domino, omniscientes, omnes populi, coniam confirmata est, sufenos misericordia eius, et veritas Domini manetin eternum, et veritas Domini manetin eternum. कार्याच्या सुरवेत आणि दोन म्हणसं विनंत म्हणता का पहिला झाले त्याच्या मोगाच्या नावानं वाता आपण आमच्या मोगाच्या जीतूक सांगत असतो जोविटा जे झेक आज आम्ही 3 cheers म्हणून आसा लेट्स हैव 3 cheers टू द स्वीट कपल जीतन एंड जोविटा हिप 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 one more for the final time everybody together hip hip dear Jitan and Jovita congratulations God bless you happy married life आणि बरे मागता बरे आशेता
माणिक मोगाचे काणीक देवाचे म्हाकाच तू निर्मिल्ले काळजान काळीस आमचें गो बांदला सतस म्हाका माणिक मोगाचे काणीक देवाचे तुका निर्मिल्ले काळजान काळीस तुझे रे बांदला सतस म्हाका हो आमचो संसार बांदुया मोगान कष्टा सुखा मोदे एकाच मोनान 3, 2, 1, let's go. Portono. 3, 2, 1. माणिक मोगाचे काणीक देवाचे तुका निर्मिल्ले काळजान काळीस आमचें गो बांदला सतस म्हाका तुजी मुकली जिणी वय मा हांव सोबयतलो हास्त्या तोंडार तुज्या ना दुखपा वयतलो तुजी मुकली जिणी वय मा हांव सोबयतलो हास्त्या तोंडार तुज्या ना दुखपा वयतलो माणिक मोगाचे काणीक देवाचे तुका निर्मिल्ले काळजान काळीस आमचें गो बांदला सतस म्हाका ला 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 संसार हो आडायल्यारी हांव तुका सांडचिना मोरा संगी रव्या दुसरी कितें चिंतना संसार हो आडायल्यारी हांव तुका सांडचिना मोरा संगी रव्या दुसरी कितें चिंतना माणिक मोगाचे काणीक देवाचे म्हाकाच तू निर्मिल्ले काळजान काळीस आमचें गो बांदला सतस म्हाका माणिक मोगाचे काणीक देवाचे तुका निर्मिल्ले काळजान काळीस तुझे रे बांदला सतस म्हाका हो आमचो संसार बांदुया मोगान कष्टा सुखा मोदे एकाच मोनान आमचो संसार बांदुया मोगान कष्टा सुखामध्ये एकाच मनान माणिक मोगाचे काणीक देवाचे तुका निर्मिल्ले काळजान काळीस आमचें गो बांदला सतस म्हाका ला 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 आज माझ्या बोगडाचे लार उठला चिंतनाची झर फुटला पोई माझ्या काळजाची शिर तुटला डोळ्यांची नीद लुटला हाय काय समजाना कित्याक कशें चिंता म्हाकाय लागला मोगा पिशे हाय काय समजाना
तुटलं डोळ्यांची नीड लुटलं हाय काय समजाना कित्या कशे चिंता म्हाकाय लागला मोगा पिशे हाय काय समजाना कित्या कशे चिंता म्हाकाय लागला मोगा पिशे आज म्हज्या बोगडाचें लार उठलं चिंतनाची झर फुटलं भुंय म्हज्या काळजाची शीर तुटलं डोळ्यांची न्हीद लुटलं मोगाचे मिलन कशे जाले कळजांतली बोगणां ती सुशेग जाली आमी मोगान रावया नवो फुडार बांदया मोगाची मिलन खोशेन जाले काळजांतली भोगणां ती सुशेग जाली आमी मोगान रावया नवो फुडार बांदया एक सूर्यास्ताना म्हाका मेळ्ळोय कश्टां दुखांत म्हज्या सांगात चालोय एक सूर्यास्ताना म्हाका मेळ्ळोय कश्टां दुखांत म्हज्या सांगात चालोय उगडास येता सदां म्हाका चिंतना दोळ्यान दुखां घडटात मोगाचे मिलन कशे जाले कळजांतली बोगणां ती सुशेग जाली आमी मोगान रावया नवो फुडार बांदया दोगांयच्या कुटुंबाचे आशीर्वाद घेवन लग्ना बेसांत आमी फुडें सरल्या दोगांयच्या कुटुंबाचे आशीर्वाद घेवन लग्ना बेसांत आमी फुडें सरल्या देवाचे बेसांवाज मागया मोरचे पोर्यान सांगात रावया मोगाचे मिलन कशे जाले कळजांतली बोगणां ती सुशेग जाली आमी मोगान रावया नवो फुडार बांदया मोगाची मिलन खोशेन जाले काळजांतली भोगणां ती सुशेग जाली आमी मोगान रावया नवो फुडार बांदया आमी मोगान रावया नवो फुडार बांदया
कितली स्वप्ना आम्ही देखली, कितली जाती वर्सां राखली, देवान घडलेली आम्ही जोडलेली पावली ही मधुर घडी, देवान घडलेली आम्ही जोडलेली पावली ही मधुर घडी. काळजा भरल्यांत जुमाळ्यांनी भोगणा ओसारता गायानांनी, काळजा भरल्यांत जुमाळ्यांनी भोगणा ओसारता गायानांनी. आस्तावन आमी एकूण न्हय दोगां, मोरा पर्यंत बाळगून सांगात, सावळेंत आनी वोतांत रावया मोगा मातांत, फुडार सोडया ताच्या हातांत. सावळेंत आनी वोतांत रावया मोगा मातांत, फुडार सोडया ताच्या हातांत. काळजा भरल्यांत जुमाळ्यांनी भोगणा ओसारता गायानांनी, काळजा भरल्यांत जुमाळ्यांनी भोगणा ओसारता गायानांनी. जिने दर्यान वादाळ उरताना, दुबाव आकान निराश नसताना, सांडी नाका मोगा रावो नाका रागान, उलो मारया सर्गाक. सांडी नाका मोगा रावो नाका रागान, उलो मारया सर्गाक. For the last 5 minutes. Woo. One. Aleki. Lagging. Close. Thank you. ಎಲ್ಲಾಚು ಸರ್ಕಲ್ ಒಳ್ಳೆ ಕರ ಸರ್ಕಲ್. Left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the whole
what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Everybody. Do the hokey pokey, do the hokey pokey. That's what it's all about. Maria Pita. प्राईमक्का पंदिरावर ताना आशा मोजी फुलावरी फुलताना टीव्ही चॅनलनी देखून आज हवी गावक लागल्या नवी गायना 4 दिसांच्या या संवसारात संगीतन सोलूंक मुखार I wanna be a pop star. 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 Sha-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la.